जो ग्रांट सरकार जो ग्रांट सप्टेंबरान दिता तो ग्रांट सरकारान जुनान दिवचो, जेणे करून कितें आहा जुलय ऑगस्ट सप्टेंबर म्हटल्यार चवथ आसता. आतां कशें जालां, जे आमचे गोंयकारांचे सण आसा, चवथ म्हटल्यार सगळ्यात व्हडलो सण, मागीर दिवाळी, बाकीचे सगळे सण आसा, पूण आमकां रीण काडून सण करचे पडल्या. तेका लागून हांव सरकारा कडेन मागता की जे तुमी ग्रांट स्कूल मॅनेजमेंटाक सप्टेंबरान घालता तो जुनान घालचो. हो मुद्दो आसा तो मॅनेजमेंटाचो आसा की सरकाराचे गायडलायन मॅनेजमेंटाक फूल आसा, तांकां 1 ते 2 तारखे पयलीं पगार दिवपूच जाय. आमी UC धाडले, आमी सगळे धाडल्या म्हणून आमकां क्लार्क सांगता. प्रत्यक्षान तेंच्यांनी कितें धाडलां तें सारकें आसना. तेचेर क्वेरी काडली की परत आनीक 2 म्हयने ती फायल उरता. म्हणटकूच आनी थोडे जुनान दिवपाची ऑगस्टान, सप्टेंबरान, ऑक्टोबरान सुद्दां UC दिता आनी त्या कारणाक लागून आमकां पेमेंट आनीक डिले जाता. ते टायमार धाडिना म्हणून आमकां ह्यो डिफिकल्टी फेस करची पडटा. जाल्यार एज्युकेशन डिपार्टमेंटान त्या क्लार्काचेर एक्शन घेवपाक जाय. पण हांव मागतां की हे सगळे भारताचे वेगवेगळे विशय आसा, ते विशय सुटावे जातले जाल्यार एक आमकां ऑथॉरिटीज, ज्यो स्कूल ऑथॉरिटीज आसा तांकां घेवपाचे, युनियनाक घेवपाचे, एज्युकेशन डायरेक्टर आनी एज्युकेशन मिनिस्टर ते मेळोन तो एकी कडेन मेळोन आमकां एक जॉयंट मिटींग घेवची आनी ह्या सगळ्या विशयाचेर, जे भारताचे वेगवेगळे विशय आसा त्या विशयाचेर सोल्युशन काडपाचें एका टायमार. आनी हो भारताचो जो विशय आसा, जो म्हणजे हॅरेसमेंटाचो ते एका टायमार एका जाग्यार सुटावो करपाचो. म्हणून आमकां एक जॉयंट मिटींग करपाक तेणे CMान टायम दिवचो. The voice for coin.